मानता तो शेंस उलोय 10 जनवरी 2022 बाबा टची परगोटनी हाँ परगोट कोता की जेदना हाँ मजो विश्वास देवाचेर दवरता तेन्ना देवाची येवजण म्हज्या जिवितांत घडोन येता चिती नासतना म्हजी सपना इतले बेगीन बेगीन घडून येतात आतां म्हाका संकश्टाक फुडो करूं रिणांतले भायर सरूं वो सारक्या मनशाक मेळपाक वर्सां लागोनात ह्या वेळार विस्वास आनी बावाट ता उदेशी देवान म्हाका जैतिवंत केला ही म्हजी परगटणी देवीक भलायकेची उचांनी हांव दर दिसा ताकोतीन गोटायेन आनी जिवितान बरून आसा हांव दुवेंस पिडा आनी मरणाच्या वयर क्रिस्तांतल्यान आलोकीक उंच जिवीत जियेता हांव सादारण न्हय कित्याक हांव देवा तावन जल्मला जे भाशेन बापायचे लागीं आपलेपणाचें जिवीत आसा तेच भाशेन ताणेन म्हाका आपले भाशेचें जिवीत जियोपाक दिला ते भाशेन हांव सदांच अलौकीक शक्तीन आनी समतायेच्या सांगाताक कार्य करता आमेन हांव जे उच्चारता उलयता जेजूच्या नांवान तेच म्हाका फावो जाता हांव शक्तिवंत आसा हांव बरे भलायकेन आसा हांव आशिर्वादान बोल्ला हांव बलिश्ट आसा हांव देवाचे कृपेन माकलोलो आसा म्हाका सुटका फावो जाल्या हांव देवाचे अपुरबायेचो देवाचो आनी मनशाचो फावोर म्हजे वयर आसा जे कितें हांव पळोवंक सोदता व म्हाका जाल्लें जाय तेंच हांव उलयता उचारता हांव एक भोव मोलादीक बी हांव म्हज्या देवाच्या घरान पिकाळ जमनीर रोयलोलो आसा हांव काळा काळार उत्तम भरपूर फळ दिता हांव रसरशीत आनी हिरव्या पानांनी भरलोलो आसा जाणट्या पिरायेर पासून हांव जिवाळ आनी तेजवंत आसा हांव भावून वचना आनी जेजूच्या नांवान सगळेंच म्हज्या बऱ्या खातीर घडून येता सगळे आत्मीक आशिर्वाद जेजूच्या नांवान म्हाका मेळटात हांव एक आत्मो म्हज्या आत्म्याक एक मन आसा म्हजो आत्मो आनी म्हजे मन म्हज्या कुडीन जियेता म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक हुकूम दिता म्हजे मन ते हुकूम आयकता मानून घेता आनी म्हज्या कुडीक कितें आनी कशें करचें तें सांगता आनी म्हजी कूड म्हज्या मनाचें सांगणें पाळटा जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक सांगता देवाचे अविनाशी जिवीत म्हजे भितर बस्ती करता आनी म्हज्या जिवितान दिसून येता दर एका म्हज्या कुडीच्या भागाक हांव देवाचें जिवीत उलयता हांव म्हज्या मनाक सांगता जेजूच्या मना सारकें शुद्ध नितळ जा आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चिंतना निटायेर घाल हांव म्हज्या शिरांक आनी नसांक मसलांक देवाची शक्ती आनी गोरताय आसा म्हूण उच्चारता म्हजे काळीज बरे गोटायेन चलता म्हजे लंग्स बरे तरेन श्वास घेतात आनी वायू घेतात ते सांबाळटात म्हजे किडनी लेव आनी पेनक्रियाज सारके चुकय नासतना आपलो वावर कोत्तात म्हज्या रक्ताच्या दर एका तेंब्यान देवाचें जिवीत आसा म्हजी हाडां म्हजे सांदे जॉयंट मजबूत आनी तीर गोट आसात म्हजी बोटां आपलो वावर पेस बरो कोत्तात म्हज्या दोळ्यांनी म्हाका निवळ स्पश्ट दिश्टी पडटा म्हज्या कानांनी म्हाका बरें शुद्ध आयकूंक येता म्हजी कात सुलसुलीत रोसरोशीत ल्हान भुरग्या सारकी आनी देवाच्या सुंदरायेन भरल्या म्हजे रोलेर खूब केस आसात आनी हांव म्हज्या केसांक हुकूम घालता आपल्या जाग्यार गोट उरूंक आनी ज्या तकलेच्या भागाक कमी केस आसात थंय हांव जेजूच्या नांवान केस येवपाक आनी वाडपाक हुकूम घालता म्हजे दांत दांतांची हाडां गम्स गोट आनी निरोगी आसात रक्ताच्यो शिरो आनी रगत कुडीन बरे तरेन धांवता रक्तातले सगळे सेल्स आनी हॉर्मोन्स सारक्या प्रमाणान आसात आनी आपले काम सारके करतात म्हजे जिरवणीचे सांदे
जेवण जिरोवपाचे आनी जेवणाची गोठाय कुडीक दिवपाचे काम बेस बरें कोत्तात। तशेंच सगलो पोटांतलो मेळ बरे भाशेन म्हजी कूड दिसा दिसपोटी भायर उडयता। भुरग्याक जल्माक हाडपाची इंद्रिया आपलो वावर सारको कोत्तात। भुरगे जल्माक हाडपाचो कुसवो बरे भाशेन भुरग्याक सांबाळटा आनी सुरक्षीतपणान डिलिव्हरी जाता। दर एक म्हजे कुडीचो सांदो बरे तरेन आपलो वावर कोत्ता, जे भाशेन म्हज्या देवान ताका बरो वावर करूंक रोचला। आनी सगले तरेचे रोग दुयेंस पिडा म्हजे कुडीन हांव जेजूच्या नांवान नाकारता आनी शिरापता। जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेन म्हजी पुराय शारिरीक रचना आनी इंद्रिया विज्ञान संपूर्ण आसा। हालेलुया, आमेन। देव बाप म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो। देव पूत जेजू क्रिस्त म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो। देव पवित्रात्मा म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो। शालोम।